Welcome to Goa 365's English News Bulletin. I am Brian Sequeira and these are the headlines. Security forces neutralized 2 militants as terrorists bid for fresh insurgency in Jammu. Aldona grapples with underground cabling menace. Locals, fearing for safety, urge authorities to fix dug-up roads before monsoon intensifies. IMD sounds yellow alert as intense rainfall looms. Goa prepares for heavy downpours. Now for the news in detail. In an incident that highlights the perils of monsoon rains, Panjim's Pato area saw a wall collapse, damaging parked vehicles. As heavy rains continue to lash parts of Goa, especially the capital city, people are now grappling the aftermath of this calamitous event. Here's our reporter Vincent Rosario with more on the incident. या आता आम्ही आसा ते EDC कॉम्प्लेक्सान नेक्स्ट टू कॉर्पोरेट भवनाच्या फुडल्यान आनी हिंगा आता हे कंपाउंड वॉल कोसवून पडला. सो कंपाउंड वॉलाचें जर तुमी कंस्ट्रक्शन पळयत जाल्यार इतलो सब स्टँडर्ड वर्क आनी हांव नका ते कोणें कॉन्ट्रॅक्टरान वा कोणें इंजिनियरान पळय तें बांदलें सिंगल ब्रिक्स हेजें कंपाउंड वॉल बांदलेलें आहा. आनी आतां आयज पळय ताका लागून कितले हिंगा गाडयांक व्हेकलाक हिंगा डॅमेज जाल्ले आसा पळय ती. सो हे कंपाउंड वॉल मोडोन लोकांच्या व्हेकलाचेर पडलेले आहा. आनी आतां तुमी पळयात हिंगा कोत्ता काम कोण आनी लॉस भोगचें पडटा कोणाक पळय तें. तुमकां आतां एक आमी एक उगडास करून धरूंक सोदता लोकांनी ह्या पावसाचेर पेंजीम सिटीन भोंवता आसतना तुमच्यो गाडयो खंय पार्क करून सांडटा पळय तिका तुमी अवेर जावपाचें बाबा ही आपणें पार्क केल्या ती सेफ प्लेसीचेर व ती प्लेस कशी आहा ते प्लेसीचेर कितें कंस्ट्रक्शन आहा तें तुमचेर केन्ना पडत सांगोंक जायना व तुमी गाडी पार्क केल्ली आहा ती केन्नाच तुमची जमनीन भितर वचत पळय ती सांगोंक जायना. हें अलर्ट करपाक आमी लोकांक सांगोंक सोदता तुमी पेंजीम भितर सरता आसतना आनी भायर सरता आसतना मातशें तुमच्यो गाडयो पार्क करता आसतना तुमी अवेर जावचे अलर्ट रावचे. तुमी खंय पार्क करता आनी तिका सरावंडिंगाक कितें आहा पळय तें तुमी पळोवचें पळय तें. सो हें आमकां हिंगा दोळ्यांनी तें पळोवपाक मेवता EDC कॉम्प्लेक्सान हिंगा कितें जाल्लें आसा पळय तें. लोकांच्यो गाडयो कश्यो डॅमेज जाल्लेल्यो आहा पळय त्यो. हिंगा आतां ह्यो 4 गाडयो हिंगा डॅमेज जाल्ल्या आनी थोड्यांनी आपणाच्यो गाडयो काडून व्हेल्या डॅमेजीस तश्योच. हे तुमी आतां पळया हिंगा आतां कोणाचे पापाचें कोण फारीकपण दिता पळय तें आनी कोणें पयशे केले आनी कोण लॉसान वयता तें तुमी हिंगा पळया. Vincent Rosario, Dylan Rodriguez, Manish Parab and Sanika Nagvekar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The underground cabling menace seems to have permeated across Goa, with Aldona being no exception. As the monsoon season takes hold in the state, locals, fearing for their safety, have urged authorities to repair the roads that have been dug up for underground cabling before the full-fledged onset of the rainy season. Here's our reporter Nitiksha Gaonkar with more on this story. आल्दोना मतदारसंघात अंडरग्राउंड केबलिंगा खातीर बरेचशे रस्ते फोडून दवरिल्ले आसा. अशें म्हणटात की हेजे रस्ते जेन्ना अंडरग्राउंड केबलिंगा खातीर फोडून दवरता आफ्टर तेच्या उपरांत काम जाल्या उपरांत ते रिसर्फेसिंग करपाची अत्यंत गरज आसा.
पूण आयज आमी पळयतात हांगासरले रस्ते जे आसा बरेच पिड्ड्यार आसा आनी अंडरग्राउंड केबलिंगा खातीर जे खणून दवरिल्ले आसा ते तशेंच आसा. खंय तरी आयज ऑथॉरिटीज जे आसा तेंच्यांनी थंय कारवाय करून बेगीनचे बेगीन हे रस्ते होणे जे आसा भरपाची गरज आसा. बिकॉज पावसूय लागीं पावला, पावस पडपाक स्टार्टूय जाल्लो आसा. सो बेगीनचे बेगीन हे जे रस्ते आसा बेगीनचे बेगीन आयज रिसर्फेसींग करपाची गरज आसा. ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 20 days बॅक हांव स्वता एक्सपिरियन्स्ड आहा, कित्याक हांव आमच्यो आल्दोनची इगोर्ज आसा तेज्या सकयल जे रस्ते खणोन पळय 2-3 बुराक दवरला त्या बुरखान हांव पडोन ऑलमोस्ट 20 days घरान उरला. आनी सांगपाची एक गजाल म्हटल्यार आल्दोनकार जावं आल्दोनचे जे आमचे लोक आसा ते कोणूच डेव्हलपमेंटाच्या अगेन्स्ट ना. प्रत्येकाक डेव्हलपमेंट हो जाल्लोच जाय, पूण डेव्हलपमेंट करतना जे लोक आसा तेंची सेक्युरिटी पळोवपाक जाय. आतां खंय रुटान जर तूं वयशीत रामतळ्या रोड वयता पळय तो थंयसर ऑलमोस्ट असो रोड फोडलेलो आहा, थंय करपां दाळून दवरलेली आहा. आनी म्हाका दिसता फुडें जेन्ना पावस पळय सारको नेट धरतलो त्या टायमार हांव नकळो थंयसर कितें जावंक पावतलें पळय तें. खंय ना खंय आख्खे जेन्ना आमी हळदोण्यान भोंवता, आतां मदल्यान सड्यार आमचो दिलीप हेज्या शॉपाच्या ऑपोजीट एक रोड खणला. तो खणला, हांव नकळो कित्याक खणला पळय तो, आनी तेजेर कांय काम ना. बट म्हाका आयकूंक येतालें थंयसर विनाकारण बेश्टोच खणोन दवरला. ते दिसा रातचोय थंयसर कोण तरी पडला. सो हांव कितें म्हणटा, हे जे पळय फोड मारलात पळय रोडाक ते डेव्हलपमेंटा खातीर मारला की हे जे मनीस रातचे भोंवता तेंचो फोंड खणला हें म्हाका कळना. फाटीं अशें स्टेटमेंट आयकलो की ना मातशें सोसूंक जाय, धुल्लो जातलो तो मातशें सोंसचें पडटलें, डेव्हलपमेंट जाता. आमी मान्य केलें, सगळें सोंसतात आमी, आनी धुल्लो सोंसलो, खूब सोंसलो आतां गिमान. पूण आतां जेन्ना पावस येयलो पळय तेन्ना खंय ना खंय एक जबाबदारी आसली की ते बाबा खणलेले रोड आहा पळय ते खंय तरी मातशें पॅक करूंक जाय. निदान पावस जायसर गिमान इशू जायना तेजो, पावस जायसर खंय तरी बंद करपाक जाय आसलें. तें कित्याक जालें ना तें आजून कळना. विनाकारण करपां दाळून दवरला. ती करपां दाळून फायदो कितें, वयल्यान लोकांक आनीक त्रास. जाणटी बिणटे जे बाबडे लोक चलता पळय तेंच्यांनी कितें थंय नाक आदळपाचें. सो खंय ना खंय हेजेर कितें तरी डिसिजन जावपाक जाय आनी योग्य रितीन हे जें कितें केलां तें खंय तरी बाबा पावसान लोकांच्या सेक्युरिटी खातीर खंय तरी बंद करपाक जाय. अंडरग्राउंड केबलिंग चालू आहा, थोड्यांक लोकांक पयलें खबरूय ना अंडरग्राउंड कितकें तें अंडरग्राउंड कंप्लीट जावचें ना, सगळें अंडरग्राउंड वयचें ना, सगळें वयलें काडचें ना. फक्त लेवल केबल आहा एकूच मेन तोच अंडरग्राउंड वयतलो, बाकीचे वयचे ना. ह्यो लायनी आहा त्यो तश्योच आसतल्यो. लोक सजमारले की अंडरग्राउंड केबलिंग जाता इतके करोड, जाल्यार ते जाण आसले की सगळें पोंच्यान वयतले आनी वयर कांय आसचें ना, झाडांक बिडांक आतां त्रास ना ते ना. थोड्या लोकांचो घर समजा जेन्ना हांवें इंजिनियराकूय विचारलें तेणी सांगलें की लेवल केबी पळय मेन लायन तीच अंडरग्राउंड वयतली. आनी तेचे थोडे प्रोसिजर आसले. जेन्ना तेणे टेंडर दिला न्हू त्या कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलेलें की तूं आसले थंय जमीन करप आसता ती, तेजें आतां तें जावंक ना. आनी लास्ट ताका डेडलायन 30 तारखेची आसली एप्रिलाची. पूण आतां आमी पळयता की आतांय तो खणटा पावसान. तो कोणाक होणके पुरपाक होणके मारता तें खबर ना, इंजिनियराक कोणाक पोरपाक ते होणके मारता ते. आनी चालूच आहा. लोकांक पळय एक त्रास जाता. लोकांक खबर ना कोणाक वचोन मेळप. ते लोक गाडी स्वता वयता. पूण खऱ्यान न्हू हे इंजिनियर आनी जे आतां आमदारान सांगलें की आपणी हें काम केलां. जर तर तुवें काम केला हेजो फुडाकारूय तुवें घेवंक जाय. आतां पडटा तेजो हेका आपल्या लागून पडटा म्हणून आनी ते जाग्यार घालूंक जाय. थंय पळोवंक वयशालो वयता थंय होणके लोक तरी आमचे सायडीन थोडे कडेन तरी बरें केलां. तुमी तर अशें हांगा वयशात कोंगुर्फ्या बीन थंय होणके मारले ते होणके तशेंच आहा. ते लेवलान कांयच करूंक ना. आनी आतां पावसान न्हू देवाचें ह्या सांगूंक जाय की लोकांक कोणूच कितें व्हडलें हें जायना पुरो. ते पळय उदीक भरल्या उपरांत कोणाकूच कळचो ना थंय होणपाक ना. कोण बाबा कामाचें आसा जर तर हात मोडलो तो कामाचो घरा उरलो तेका कोण खंय व्हरून दिवचो ना. असलें जावंक कळना. आनी कामां पळय आहा न्हू हे लोक इंजिनियर शिकलेल्या हेंच्यांनी कितको पिरियडान जातलें कितें विचार करूनच ती टेंडर बिंडर करूंक जाय. हे करतना खंय तरी म्हाका दिसता जो आमचो प्रेझेंट MLA आहा तेणी एक चिंतूंक जाय आसलें की बाबा ह्या कामाक कितलो टायम लागतलो आनी तो काम करतना सायमल्टेनियसली तो बाबा रिएस्फाल्टींग हॉट मिक्सिंग म्हणून पॉसिबल नासलें. रिएस्फाल्टींग तरी तेचेर जातले ही पावसा पयलीं तेणी जतनाय घेवंक जाय आसली. आतांच म्हाका दिसता कोण फाटल्या दिसांनी एक आमचो ग्रूप आसा तेचेर खूब कडेन अशें येता की लोक पडलो हें जालो लोकांच्या धुल्लो बीन हो काम करतना जातलो सो लोकांक ते बेर करचें पडटलें. बट हांव कितें म्हणटा पावसा पयलीं जो आमदारान कसोय करून तो एक्चुली हें करूंक जाय आसलो. बट म्हाका दिसता तो खंय तरी ह्या कामाचेर फेल गेल्लो आसा. ह्याच न्हू तो सगळ्याच कामांचेर फेल गेल्लो आसा. तेका फक्त आपलें नांव करपाक डेव्हलपमेंट जाय. कळ्ळें. डेव्हलपमेंट म्हणजे कशें आसता सगळ्या लोकांक घेवन करप आसता.
डेव्हलपमेंट फक्त आपल्या फायद्याक लागून करप नासता, नाव करपाक लोकांचे चिंतून करूंक जाय. आयज फाल्यां सकाळी तर फक्त 8 दिसाच्या पावसान म्हाका दिसता 10 जाण तरी पडले. तुम्ही आल्दोनच्या आख्ख्या आल्दोना वचोन पळयात, त्यात अंडरग्राउंड केबलिंग करपा धाडली तर ऑलमोस्ट अराउंड एका फिटाचे खंय तरी होणके पडलेले आसा. आणि रातचे कितें जाता ते हितून गाडयो वचून खूब जाण पडटात, थोडे स्लीप जातात खूब. आणि हांव देवा कडेन फक्त मागता की व्हडले आंडू इन्सिडंट ह्या हेका जाल्ले ना पुरो. आणि आमी आतां चिंतलां आमच्या आल्दोनच्या थोड्या लोकांनी की आमी एक रिप्रेझेंटेटिव्ह आमचे जे एक्स एम.एल.ए. आहा ग्लेन सुद्दां टिकलो ताका एक रिप्रेझेंटेटिव्ह करतले आनी त्याच्या थ्रू आमी सीएमाक धाडटले की हे जे कितें आसा ते आतां समज जर पावसान जाता करपाक थोडे कितें रिपेर जाल्यार ते करचे, जाल्यार पावस जावन करचे. आणि लोकां कडेन मागता आतां मातशें तुमी गाडी चलयतना मातशें हें करा, कित्याक हें काम काय आतां पावसान जातलें अशें गॅरंटी ना. आमी सीएमा कडेन वयतले, आमी रिक्वेस्ट करतले, जर जाता जाल्यार आमी ते सीएमा कडसून करून घेतले. नितीक्षा गावकर, मनीष परब and Sanika Nagvekar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Now for the weather. Heavy rains lashed Goa on Wednesday and we are tracking more storms coming in on Thursday. The Met Department has issued a yellow alert for the day. They are saying heavy rain is very likely in both the districts, but no warning has been issued for lightning and thunder showers. Temperatures have also dropped significantly and the maximum may slip further by 2 to 3 degrees in the coming days. On Thursday, IMD says the high will touch 31 in most places, while the low will be around 25. However, as we've said before, actual values might be lower depending on the rain. Yellow alert issued for Goa on Thursday. Heavy rain forecast. Rain forecast for the next 7 days. Maximum and minimum temperatures on Thursday 31 degrees Celsius and 25 degrees Celsius respectively. Boat owners warned of squally weather at sea till 13th June. Boat owners near Goa coast to avoid venturing out to sea until 13th. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log in to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.